प्रेस बीट लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोम्यान अनेक दीस दिला सोम्याक महिमा देवया आणि जो कितें आमकां सांगू अपेक्षिता तें आमी आमकां समर्पीत करून ताच्या तावन आमी स्विकार करया. वय परतें उतर आमी अद्याप आयकत आसतना आमी पळयलें अब्राहमाक कशें ते बसवण्यांत एकवटायलें म्हणून. आमी पोरण्या सल्ल्यांत वाचलें तरी तें नव्या सल्ल्यांत वाचूंक वेळ जाल्यान आमी हातून आयकत कशें तें इसाकाक बसवणेचो जावन ताका फळ जावन मेळ्ळो. पूण आगारा जावन मेळ्ळो तो इस्माईल कालें तें कुडीचे धदोसकाय आमकां तर मेळ्ळो. तर आमी कोण जावंक पावता. पण थंय म्हणटा तो बसवण्याक जावन मेळ्ळो आनी ताच्या तावन उपजल्ली पर्जा म्हजी पर्जा म्हणटली. अब्रामाचो तो पूत जाल्यार रे इस्माईल, पूण तो सुन्नतीचे पयलें जाल्लो जावन आसा. पूण सुन्नती उपरांत बसवणेचो तो जावन आसा आत्मीक म्हणून एक अर्थान सांगता तें आमी आयकुया. गॅलेशियन चॅप्टर 4 21 to 31 भितर वाचया. गॅलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 31. नियमशास्त्रकाल जियोंक आशेताल्या न्हू, सांगा म्हाका नियमशास्त्र कितें म्हणटा तें तुमी आयकूंक ना हांवें. तातूंत अशें बरोवन आसा, अब्राहमाक आसले दोग पूत, एकल्याची आवय गुलाम चेडू, दुसऱ्याची आवय स्वतंत्र स्त्री. गुलाम चेडवाचो पूत सैंबा प्रमाणे जल्मलो, स्वतंत्र स्त्रीचो पूत देवाचे बसवणेचो फळ जावन जल्मल्लो. हें संगतीक एक प्रतिरूप आटापूण आसा. ही दोगां दोन सल्ल्याची रुपां, दोन सल्ले म्हणटात. दोन सल्ले खंयचो, एक पोरनो आनी एक नवो सल्लो. तशें सियोन पर्वता वयले केल्ल्या सल्ल्याची रूप आगार. म्हळ्यार कोण ते आगार? गुलामपणी आसा जय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितले रूप ती. म्हळ्यार कुडीन जल्मतल्यांचें तें रूप जावन आसा. कोणी कुडीन जल्मतात देखून ते नियमशास्त्र सांगा जियोतल्यान आशेतल्यान सांगा म्हाका नियमशास्त्रांकाल कितें कितें नियमशास्त्रांत कितें म्हणटा तें तुमी आयकूंक ना हांवें. तातूंत बरोवन आसा अब्राहमाक आसले दोग पूत. म्हळ्यार तें नियमशास्त्र म्हणल्यार कितें गे म्हणून तें समजूंचे खातीर तें बरयत जाता. देखून आसा जल्म दितलेचें रूप. मुखार अरबिस्तानांतल्या सिनोय पर्वत म्हळ्यार आतां तें जेरुसलेम शहर. पळय आतां तें जेरुसलेम शहर तें जाल्यार म्हणटा तो जेरुसलेम शहर कालें तें गुलाम स्त्री म्हणून मुखार पळय गुलाम हें आपल्या भुरग्यां सवय आतां गुलामपणांत आसा. पळया मोगाच्यो न्हू आतां पुरो गुलामपण आसा. देखून कुडींत हें जावन जल्मतात तीं कुडींत ध्येय तांचो ध्येय कुडींत आसता गे. पयस खाणगिल्ल्या उपरांत ती आसता जायत्यांचो. पूण ते आत्मीक रितीन आमी स्विकार केल्या मात देखून तेका लागून पूण सर्गींचें जेरुसलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री. पळय हांगा म्हणटा सर्गींचें जेरुसलेम म्हळ्यार ती स्वतंत्र स्त्री म्हणटा. एका साराक तें हें करून सांगता तर हांगा जायतो अर्थ आसा मोगाचें न्हू. जेरुसलेम स्वतंत्र स्त्री म्हळ्यार खंयचें जी खंयची सभा या खंयचें जेजूक वळखून त्या अंदर ती स्वतंत्र. खंयचेंय बंद पसंद ना तूं तातूंत तें अशें ना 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 ना. तें शेर आमची आवय. पळय आवय सर्गींची आवय कोण म्हणटात आमी आनी हांगा बरयल्या कोण आवय सर्गींचे स्त्री. सर्गींचें जेरुसलेम सर्गींचे स्त्री ती आमची आवय म्हणटा. आमी कोणाक आवय करून घेतला मोगाचें न्हू. सर्गींची आवय करून घेतला तें संवसाराचें. ती काली संवसारांत जेजूची माता जावन आसली, जेजूची आवय जावन आसली. सर्गींची ताका तिका हें दिवंक ना. कित्याक म्हळ्यार तिच्या तून आयिल्लो ताच्या तावन ती पवित्र. देखून तिच्या तावन देवान तिका काडल्या. खंडी जावन ती वर्ती म्हणटा देवाचे उतार. पूण त्या हातून भागीदारपण ना. सर्गींच्या त्या हातून राणी केल्या हें केलां खंयच्या हातून आसा म्हाका गुर्तुना. उलोवन कांय हें ना. कित्याक म्हळ्यार तें सततचें येंत न्ही गे. वय आसूं दी कितें आसा आमची आवय खंय मिसो वचूंक आसलें 31 ना म्हणसर सो ना 31 ना हांगा 27 पुरो ना फसया. पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा, संतोश पाव तूं वांज स्त्रिये एकी भुरग्याक जल्म दिवंक नातले. उल्हासाची आत्मार येणो नेणा आसले. कित्याक दादल्या सांगाता दियेतले स्त्रिये प्रास दादल्यान सोडलेल्याक भुरगीं सोडी. हाचे अर्थ समजनातले म्हाका दादल्याक सोडलेल्याची स्त्री म्हणल्यार कशें गे म्हणून. म्हळ्यार आतां पळया कितले अब्रामाक पळया अब्रामाच्या कुळी कशी हें जावन आयिल्ली. आतां सगळे राष्ट्र अब्रामाच्या हातून आसात. तेन्ना जेजू सांगात आयिल्ले पवित्र हातून कशें आसात मोगाचें. कितल्या वर्सांनी जेजू येवन गेले त्या पवित्रपणान जाय ते पवित्रपणान जिवनात आसूं पूण जेजूचें नांव घेवन येवनात. खळीत आसूनय जर तर आमी त्या संवसारांत आसा तर ताका लेख आसा मोगाचें न्हू. खळीत नासतना
ताका लेख दिवंक ना वाचूंक कळटा समजता सांगिल्लें समजता वाचूंक कळटा तूं जाणा जावंक स्विकार नाही तुज्यात हट्टान तुज्यात तर हातून तूं रावलाय तर ताका हें ना मोगाचें न्हू देखून म्हणटा तें कितें म्हणटा नातिल्ले आसता एक वय संतोश कित्याक येणें येवंकूच ना खंय हांव तुका जल्म दिलो म्हणटा न्ही तशें पळया हे आमकां जल्म कसो दिलो पवित्र आत्म्यान दिला देखून तो जल्म आसा न्ही येणो येनासतना कुडींत जाले येनासतना एक काले दादल्याक सोडन जियेताले थंय कशें स्त्री उदेंक सोडटात तें जावन आसा ती सभा येणो येनासतना ह्या दादल्याक सोडलेले भुरगीं चड म्हणटा आमी दादल्याक सोडलेली म्हण कशीं आमी आसता आमचे पयलीं जे सोड न्हू त्या अशें थंय आयिल्ल्या त्या सभांत आसल्ल्यांक मोगाचें त्या विंसून काडल्या जिरून विंसून काडल्या देखून तुमी भाव भयणीनो इसाका बरी बसवण्याचे फळ जावन जल्मल्ल्यात इसाक कुडीचे दादोसकाय मुखांत न्ही आमी कुडीच्या दादोसकाय मुखांत न्ही ते म्हणटा न्ही जॉन चॅप्टर जॉनाचे सुवार्थेंत पयले सुवार्थेक म्हणटा न्ही तुमी कशें हें म्हणून तशें बसोन तरी पूण जशें तवळ सायबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक तक दितलो तशें आतां हें घडटा पळय थंय बरोवन येतलें सहारा कित्याक सांगता ताका कागातावन भायर घाल म्हणून तेजा म्हणटा तो दग दितलो म्हणटा तेजाळाय तो दग दितलो देखून सहारान सांगलें ताका हक्क आसूं नजो म्हणून देखून ताका देव म्हणटा वय ती सारकी सांगता भायर घाल म्हणटा न्ही देव सांगता वय तिका धाड पूण पळयत पुस्तकान कितें सांगलां गुलाम स्त्रियेक आनी तिच्या पुताक भायर घाल कित्याक स्वतंत्र स्त्रियेच्या पुताक सांगता गुलाम स्त्रियेच्या पुतांक बापायच्या दायजांत हक्क आसूंक नजो आमी पळयता हांगा अब्रामाच्या हातून काल जाता स्वतंत्र स्त्रियेच्या हातून हक्क आसूंक नजो म्हणटा पूण मुखार येता आसतना जाकोबाच्या स्त्रियेच्या त्या गुलामपणाच्या स्त्रियेंत हांव मेळटा की ना जायते गुंड्याचे सत आसात मोगाचे न्हू फावो त्या वेळार देव ते कळीत करता आसतना देव आमकां कळीत करतलो ताच्या हातांत घालया खंयचें समजना देखून खंयचें समजना सांगलें बसया आमी सोम्या मुखार ते वर्ड्स घेवन आनी पवित्र आत्म्या कडेन मागून आमी कितें तत्व शिक्षक जावन आमच्यो न्ही गुणायन आमकां समजना तें तो समजूंक शकता मोगाचें न्हू तो पळयतात सत्यवंत आमचे सवय आसा म्हणटा थंय ताची मागणी जाता आसतना पळय कसो तो मागणी दिवन समजूंक शकता ना पवीस ना जाल्या उपरांत त्या तो मागणी दिता त्या दाळ आमी समजूंक शकता देखून काल आमकां पयलें बरोवन दवरलां त्याच्या कुशे प्रमाणे देखून प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट देखून आमी तर भाव भयणीनो भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची भगार स्वतंत्र स्त्रियेची भुरगीं जावंक आमी आशेचे मोगाचें न्हू देखून आमी मुखार या कित्याक साहित्य आसा देखून एझेकिएल प्रवादाच्या पुस्तकांत जेजू देव म्हणटा न्ही एझेकिएल चॅप्टर 36 कशें आमकां एक हें नवें काळीज दितालो म्हणटा न्ही एझेकिएल चॅप्टर 36:25 पळय तें काळीज दिवचें आनी पयलें एक उतार बरें म्हणटा हाचे पयलें आयकलें पूण तें आयकून नासलें आमी पळय देखून देव समजल्ल्या प्रकार आमी 36:25 एझेकिएल नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो म्हण अशें न्ही देवाचें हांवें सांगलें आदले शिवरतलो म्हळ्यार कशें वतलें म्हणून शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो आतां आमी तर त्या स्वतंत्र स्त्री बरी जायना त्या गुलामपणांत आसा तर तें वावसा मोगाचें न्हू तें तेंच जावन आसा मुर्तीचें अशुद्धपण पूण तो धुतात आसतना तें पयस स्नान घेतात आसतना आमी आमकांच मरता आसतना आमकां तें करूंक मन येना कित्याक पळयतो आमचें तें काम करता आमी म्हणटा तर आवय आतां जेजू हें करूं ना जेजूक आमी प्रतिरूप म्हणून घेवं ना म्हणून ना तो तुमी तें आज पिक्चर या तें कितें तुमी कुर्सार कळ्ळा तो मनीस कोण जेजू कसो आसलो कोणाक गोत्तू तर खंयच्या मनशाक तुमी आराधन करनासात खंयच्या मनशाक तुमी मुखार दवरला तुमच्या फाटल्यान खंयचें रूप धरलां तें खाली कळचे खातीर मात तें दवरलें वय पूण आज करिस्तुती जाता जाल्यार तें करिस्तुती जाता आसतना तो फाटल्यान दवरला मनीस तो कोण तसो आसलो की जेजू ताचें रूप पळोवंक जायना म्हणटात तोचें थंय कालें सोबाय नातली म्हणटात ती सोबाय आसली एक पिक्चर तो आमी फाटीं दवरला हे आमी एक मुर्ती फाटीं दवरल्या एका उमकाळ येयला त्या कुर्सार तर उमकाळलेलो कोण म्हजो जेजू क्रिस्त की खरो रितीन आसलो ताका रूप पळोवंक सकना म्हणटा आमी आमच्याच जणवायेन चलता आसतना अशें घडटा मोगाचें पळयतात मातशें आंदून चलता आसतना तशें घडना जायतें आमकां वय बरें मेळना एका वेळार ल्हान आसतना भुरगीं ब्रिजी करतात सोडयतात या ते हातून करतात
तें खरें ब्रिड्ज गे न्हय तो एक इंजिनियर जाला उपरांत करता खरें ब्रिड्ज या खरें बिल्डींग ल्हान आसतना तो करता न्ही ते खाली प्रतिरूप मात्र अशें एका काळार हांव करतलो म्हणलें दाखोवंक पुरो तशें देवाचें कृत्य मोगाचें न्हू आमकां ल्हानपणांत तें मेळना अशें ब्रिड्ज आसतलें अशें बिल्डींग आसतलें म्हणून पूण व्हड जाल्या उपरांत तें खरें बिल्डींग बांदूंक आमी तयार जाय ना तर आमी आणकी तेंत ब्रिड्ज तेंत धाकटें तें आंतून रट्ट्यान करता रट्ट्यान तसलें व्हडलें कार्डबोर्डान करता प्रयोजन ना देखून देवाचें उतार म्हणटा न्ही कशें बांदलां त्या पत्राचेर जेजू म्हणल्यार त्या काडपाचें तुवें कशें बांदलां म्हणलें इम्पॉर्टंट बांदलें सारकें आसा जाल्यार मात ताचें प्रतिफळ मेळटा तेणें आमचें हें पुण्यात जेजू कितें म्हणटा देखून काय म्हणटा अशुद्धपणांतल्यान नितर करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो हत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतलें पत्रांचें काळीज हांव काडतलें आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो हाच्या खातीर मागया आमी हर एकलें जें पत्राचें काळीज काडून दी हांव म्हाका म्हजें म्हळें काडन तो ताचें ताका म्हणलें आमी समर्पीत जावन जियेत आसतना आमचें सकडी तें कितें आसा म्हणचे न्हू वचून कालतेंपण आमचें तें दिसून येता म्हाका देखून वावर ताच्या महिमे खातीर आमी करूं येता देखून 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12 जावन वचचें 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12 पयलें पत्र कारांत बरयल्लें अध्याय 12 तावन कूड एक जाल्यार संदे जायते आसात आनी कुडीचे ते संदे सर्व संदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता तेच बरें क्रिस्त थंय घडटा ताचे उपरांत पुरा कुडीचे संद्या विशयंत तें बरयलां मोगाचें न्हू पळया मुखार आत न्हय म्हणटा गे म्हणटा गे न्हय गे पूण आमी तें तातूंत इम्पॉर्टंट आसलें पूण 13 काले म्हणटा आनी सोमेस्तांनी कुडीचे जायते ते जाल्यार हांगा पळया कुडीचे सर संदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात तेच परी क्रिस्त थंय घडटा दुसरे कडेन घडना क्रिस्त थंय मात्र तें घडटा मुखार आमी समेस्तांनी जुदेवानी तशेंच एर जातीच्यान हांगा पळया समा बरयलां जुदेवानी आनी एर जातीच्यान आमी जुदेवाच्या हातूंतल्यान आमी एर जातीच्यान येता तशेंच स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी आमी स्वतंत्र स्थितीन येता ना गुलाम स्थितीन येता हांगा आमचें चॉयस एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला कोणा थंय एकच आत्म्या थंय एकच पवित्र आत्म्या थंय आमी पवित्र स्नान घेतला आनी मुखार तें म्हणटा एकच आत्मो तें मुखार पळया ताचे पयलें आमी हें कंप्लीट करूंक पळया कितें कशें गे म्हणून आमी थंय जावन सीदा तें एंडाक आयल्या तें पयलें सांगता तुमी सांदे न्हय म्हणटात तें म्हणटात काल्या आसा जायते आसा कुडीचे पुरो संदे आमी घेवेत न्हेसलां तें पुरो म्हणटात पूण मुखार 27 येवया 27 वर्स 12 तें म्हणटा तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हर एकली तिसो सांदो हर एकली कोण पवित्र स्नान घेवन आयल्यांत कित्याक मोरा नासतना तसो संदेश जावंक जायना उक्त्यान सांगचें जाल्यार मोरा जाय तर पवित्र स्नानांत आमी दाखय जाय देवसराक आमी मेले हांव क्रिस्ता सांगता उठले हांव म्हणून त्या जाल्यार मात आनी पवित्र सभेंत देवान नेमलेले ये पळया पवित्र सभेंत कोण कोण आसात म्हळ्यार आयकुया ते सभेंत ये देवान नेमलेले ते ये पयले दमदत दुसरे प्रवादी तिसरे शिकोंदार हाचे फाटल्यान असर हें करतले पिडा गूण करतले पेल्यांची सेवा करतले आडळतेदार आनी विविध बसांनी उलयतले कोण बरा समजलें खंय म्हणी बरयलां गे खंय म्हणी याजक म्हणून बरयलां गे मोगाचें न्हू ना याजक नांत काण घाला देखून समा आनी एक फावटी वाचता आयका हांव सांगिना देवाचें उतार सांगता मोगाचें न्हू पवित्र सभेन देखून पयस सभा म्हणलें खंयचें म्हणून तुमी पयलें हें करप खाली पयस सभा म्हणून नांव दिल्यार जायना या तशें म्हळ्यार पयस सभा म्हणून एक आमी आमकांच पयस सभा केल्यार जायना देवान विंचून काडीत जाय देखून त्या पयस सभेन कोण बरो आसता पळया पवित्र सभेंत देवान नेमलेले ते ये फस्टच म्हणल्यार कित्याक म्हळ्यार पयलें आसा म्हणटा फस्ट दमदत दुसरें प्रवादी तिसरें शिकोंडार खरी उतरां शिकयतले मागलेले पवित्र स्नान घेवन सौम्याच्या त्या महिमे खातीर पवित्र आत्म्यान मागून पवित्र आत्म्या मुखांत उलयतले शिकोंदार तिसरें हाच्या फाटल्यान असर हें करतले कोण असर हें करतले गे सकडी न्ही जेजूच्या त्या नांवान खऱ्या रितीन केदाळा जाय त्या दाळा मात्र आपणाक मागीर मेळचे खातीर व्हडलें करतले जायते आसा ह्या संवसारांत
तेय वायटांत आसात. देवाच्या नांवान न्हय, जेजूचें नांव आसा पूण जेजूचें आजरपण ना. जेजूचें नांव घेतलां पूण देव ना. देवाचें नांव आसा, देव ना. जेजूचें नांव आसा, जेजू ना. दैत्य आसार करतात पळयतना आमी पंजाब थंय हांगा संवसारांत हाज्या पंगड ताज्या फाटल्यान दवरतले दैत्य आसात. हां, असरे करतले, पिडा गूण करतले, असरे करतल्यांक आनी पिडा गूण करतल्यांक विंगड केलांक. असरे करतल्यांक दुसरो जागो, पिडा गूण करतल्यांक दुसरो जागो. पिडा गूण करची असऱ्या न्हय म्हणल्या बरी दाखयलां. आमकां अजाप पळय, असऱ्या न्हय, हांगा अजाप प्रकार. ते अजापूच आमचे देव पिडा गूण केली, ती व्हडले अजाप. देखून पिडा गूण करतले, पेल्याची सेवा करतले. देवाची सेवा करतले न्हय, पेल्याची सेवा करतले. ते देवाची सेवा करतात. देखून आडळतेदार चलून व्हरत न्ही. आडळतेदार कशें कोण आडळतेदार? स्टेफन आनी ते 7 जण थंयसून काडले तशें आडळतेदार. पयशे लॅक करूंक आनी पयशे दवरूंक न्ही. हातून दवरलो, पयशे दवरलो, काल जालो लास्टाक. जेजूक थिकून गेलो नाका. आमकां पयशांची गरज ना. संवसारांत कितें जाय त्या वेळार त्या घडये दितलो. इसोंक पुरो बिजनस कित्याक करतात घेवन येवन पळया, कळटलें कित्याक ताचे महिमे खातीर दवरलें. उलयतले तस बसांनी आडळतेदार आनी विविध बसांनी उलयतले ताचे भितर आसात मोगाचें न्हू. आमकां आनी कितें देणी मेळोंक ना. केन्ना फावो त्या वेळार तो दिता आसतना त्या भाशेन उलोवंक देव फावो करतलो तुमकांय आमकांय. देखून हातून ह्या जगनांत परतून वाचून पळया मोगाचें न्हू. कित्याक हांव सांगिना देव ते खंयच्या वेळार कितें सांगूंक अपेक्षिता तें मात सांगूनी आयकूनी मागीर आमी बंद पासून आसो तर कांय करूंक जायना. कळ्ळें तें? कानांनी आयकलें तें करूना, तोंडान कळ्ळें उलयलें आमी, दोळ्यांनी पळयलें, मनांत गेलें तरी स्विकार करूंक ना. मनांत वचूं ना जाल्यार ऐकलें. तें मनांत वचूं ना म्हणटा वचना ना जाल्यार दुसरें वचूनय आयकूंक स्विकार करूं ना जाल्यार कोणाय फाल्यां ब्लेम करूंक जायना. देव उलयलां फाटी सरा नाकात म्हणटा. देखून एफिशियंट ते एक काल्यां म्हळ्यार एकत्म म्हळें न्ही ते आमी एफिशियंटान परतून आयकलें. एकच सत्म आसचो मोगाचें, एकच हें आसचें. देखून एफिशियन चॅप्टर 4:4-6 आमी आयकुया. एफिशियन चॅप्टर 4:4-6 आमी आयकल्यार कळटा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापिल्ल्या एकच बरोसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाला. ते म्हळें न्ही एकच कूड कशें जाल्या? जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवोसो एकच आसूंक जाय. जेजू क्रिस्त थंय खरो जेजू क्रिस्तान सांगल्ल्या त्या प्रमाणे आसूंक जाय. त्या शिकोवणेक सरी जालो तो बरवोसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. जालें न्ही? एकच पवित्र आत्म्या वरवीं त्या आत्म्या वरवीं एकच कूड जाल्यात. कशें न्ही. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी. कोण? समेस्तांक एकच सोमी, एकच देव. तो एकलोच समेस्तांचो बाप. सगळ्यां प्रास तो व्हरतो, तो सगळ्यां मुखांतर वावुरता म्हणटा. कोणा मुखार सगळ्यां मुखांत म्हणटा? ताका स्विकार केल्ल्यांक म्हणटा न्ही. स्विकार कशें करचें? पवित्र स्नानांत स्विकार करचें. आमी जावन आमकां स्विकार करूंक जायना. आमी मेले हांव जाल्यार तो स्विकार करूंक शकता. तो आमकां वावरूंक शकता. ताचे उपरांत पळया मोगाचें कशें तो देवता म्हणून आमी ताच्या उतरान काल जावंक जाय न्ही. ते जाल्यार मात ताणें वत येत न्ही. हांडे खाली आसूंक जायना बरयचें जाल्यार मागीर तेंगे वायन करचो. स्वाद येयचे जाल्यार मोगाचें पयलीं आमकां खाली करूंक जाय. तो सर्व मुखांत वावुरता आनी समेस्त थंय तो जियेता. मुखार 7 आसा की जालें. एफिशियन 6 जालें. समेस्त थंय तो जियेता. देखून तिताक बरयल्लें पत्र अध्याय 3:4-5 तीत चॅप्टर 3:4-5. पूण देव आमच्या सोडवणदाराचें बरें मोन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही. आमी बरें केलां तशें केलां त्या खातीर न्हय मोगाचें न्हू. बगार आपले काकुलतीन ताणें आमची सोडवण केली. आमची सोडवण केल्या ताची काकुलतीन कांय केल्लें ना. केल्लें आमी देवा खातीर केल्लें. म्हाका गोच ना देवा खातीर केल्लें म्हणून. पूण
ताका प्रतिफळ जावन ताणें आमकां सोडवून दिल्या कित्याक आमी केल्ल्या कार्याक लागून न्ही ताचे कुशे प्रमाणे विंचून काणी सोडवून दिल्या मोगाचें ही सोडवून पुना जल्माच्या स्नाना मरिफात आमी पयत ओतमो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें आमकां फावो केली कशें केल्या ही सोडवून पवित्र जल्माचें स्नान आमकां पवित्र जल्माचो स्नान कसो पवित्र स्नान तस्सो दिवचो न्ही आमी काणगे जाय ओळखून आमची पथकां वळखून आमी तो ल्हान आसतना दिल्लो जो ज्या ज्या कितनान जाल्यार तांणी दिल्लो तो पवित्र स्नान कसो असो लेखाक येता मोगाचें हें एक प्रोसिजर करून घालां एक नियम करून घाल्यात त्या नियमा प्रकार सोडून आसात एका टायमार आमच्या जणवा येयल्या उपरांत आमी आमच्या त्या कुशे प्रकार पवित्र आत्म्यान दिल्ल्या त्या जणवाये मुखांत्र घेसय नातल्यार उतरां समजून घेसय उतरां समजना जाल्यार मागीर घे मागीर उतरां समजतात तो करता कार्य ताचेर भरोसा तो करता म्हणलो तो करतात तो विश्वास देखून तो करतात देखून म्हणटा न्ही पवित्र स्नाना मुखार पुनर्जल्माच्या स्नाना मुखांतर पवित्र आत्मा दितात त्या नव्या व्यक्तित्व मुखार कित्याक आतां शय फाटल्यान पडलाय 2 म्हयन्यांत 8 शिकवण्यो जाल्यो आनी कित्याच्या फाटल्यान कित्याक पडलाय कित्याक आमचे विरोध येताय म्हणचे तुमचे विरोध ना हांव देवा सांगाता आसा देखून देवाच्या सांगाता सोडून आसा तुमकां विरोध दिसून पुरो मोगाचें न्हू हांव तुमच्या सांगाता आसा जेजू सांगाता येता तर नंतर कांय करूंक जायना कित्याक हो संवसार सोडच्या पयलें तें जोडा म्हणलें एकच कित्याक कोणीय अशें देवान पयलें तयार करून दिवंक ना देवान फावो त्या वेळार फावो त्या मनशा मुखांत फावो त्या रुपार ह्या मुखांतर दिला देखून उक्तें जाता आसतना घेया आनी तो शिकोवन दितलो तुमकां आमचें तें येवची गरज ना जाय जाल्यार येवयेत कदाळे स्वागत पूण तो पयत आत्मा शिकयता आमी शिकोवची गरज ना तो शिकयता म्हणटा देखून मोगाचें न्हू तस व्हरतो देव त्या पळया त्या कोरिंथकारांक घाललें एफेशांत घाललें तितूंत जालें पूण पेद्रू काल्या म्हणटात तें एक बेश्टें हें करून घालना तो पयलो पाप साहेब म्हूण म्हाका गोत्तो ना खंय सांगलें की देवान म्हणून पयलो पाप साहेब आनी ताका ताच्या च्याच्या वयर हें बांदलां म्हणून ताच्या पोंदा वचून पळया कितले इमाजी दवरल्यात म्हणून ताच्या वयर व्हडली हें कालें व्हडले सयत बिल्डींग बांदलां आनी ताच्या पोंदा अंडरग्रावंडान पळया कितले इमाजी आसात म्हणून म्हाका पळोवंक आसा विडियो पळोवन पूण आयक काडलें पळया आयकून एक फावटी आणखी व्हरता रितीन सतान सांगून उलयले बरें उलोवंक जातालें फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 वर्स 19 ना वाचया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 वर्स 19 आनी यस आत्म्या रुपान ताणें वचून बंद्यान आसलां खंयच्या आत्म्या रुपान तें पळयत आसतना आतां व्हडून उलयल्या पळय तेच एकच आत्मो आसा न्ही त्या आत्म्या मुखार जायते आत्मे आसात कोटे आत्मे जेजूचें नांवय करतात जेजूचें नांव नजपाय करतात गुणय करतात जायते करतात पूण ताचे विशीं ते उलोवंक आसा मुखार पळय देव उलयतना फावो त्या वेळार यस आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसलेल्यांक आत्म्याक बंदेंत आसल्या रुपान अध्यात्म रुपान ताणें वचून बंदेंत आसल्या आत्म्यांक हांगा पळय बंदेंत आसल्या ते आत्मे कोण बंदेंत आसले सुवार्ता परगट केली कोण आणेच आदी मागा केदळा एक वाटेन नोये थारून बांदून आसल्या वेळार आनी एका वाटेन देव दीग सोंसणेकाय राखून आसतना सत्मानूक इन्कार केल्ल्या त्या तारवांत थडेस म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरोवन बचाव जाल्ले पळया त्या वेळार तांणी इन्कार केल्ल्या म्हणटा तांकां वचून सुवार्ता परगट केली कित्याक त्या वेळार सुवार्ता आणकी परगट जावन नातले मोगाचें पवित्र सभा आणकी उक्ती जावन आसली देखून तांकां एक अवकाश आसलो देखून जेजून वचून परतन त्या आत्म्यान रुपान वचून तांकां परगट केली एका काळार त्याला पावसूय येवंक नातलो देखून ते पावस तांकां काले म्हणून गुत्तना तांकां सांगलें न्हय वचून येया म्हणून तो समजून ना पावस येतलो आनी तारू वचून गुड्यार बांदता खाल्या गुड्यार तसो बांदता तांकां समजून नासलें देखून तांकां एक अवकाश आसलो कित्याक तें त्या वेळाचें रीत दुसरें आसलें आज ती येना हर एक कितें आसा तें पवित्र त्या वेळार एका काळार जाय आसलें कित्याक आज पुरो तें बरोवन दवरलां तें आत्मीक रुपान वासा मोगाचें न्हू आज प्रवाद्याची गरज ना कित्याक आज हर एक ह्या प्रवाद्यांनी हर एक त्या उक्त्यान देवदूतांनी ह्या हर एकल्यांनी बरोवन दवरलें त्या पवित्र मुखांत ह्या बुकान आसा पवित्र बुकांत आसा मोगाचें हो बूक पळयत न्ही तातूंत आसलें उतरां पवित्र देखून हो बूक कोणी उलपायतना कोणी उडयतना तातूंत तुमी आमी कांय टेन्शन करिचें म्हणा तें देवाचें कार्य देव करता देखून सोन सोडत ताच्या पट्ट्या वचून उलपायलो म्हणून ताच्या पट्ट्या वचून लढाई करचें ताचें लढाई कांय नाका तुजें काल सामानांत उतरां आसा तर आनी एक बूक काडली आनी एक वास तो करनात बसून एक दीस ताका आई देव उणसून काडटलो विसपत जाल्यार की एक दीस देव उणसून काडटा कशें पावला वचून काडलो की तशें देखून त्या विशीं टेन्शन कोणाक कांय मांडून घ्यायचें मूर्ती उर्ती फुटयतात फुटोवन दीत तें फुटयचें आसलें आमी आमकां जायना देखून देव दुसऱ्यांक फुटयतात इगर्ज फुटयतात फुटोवन दीत
ताच्या पट्टान वचो नाकात आसोन आमी पुटय जे आसता ते पटयतात तसो जेजू म्हळ्यार पत्राचेर पत्र उरता जाल्यार आमकां तें काम दिवना आमकां हें उतार दिवन जिवे मंदीर बांदूंक आमकां विसरून काडला जिवे मंदीर आमी बसोन आमी ताचे सैं आमी वाडोवया मोगाचें देखून देवाक हर एका ताच्या गणिता खातीर हर एका ताच्या महिमे खातीर देखून काल म्हणटा बंदी आसल्या ताणें सत्मानूक इन्कार केले त्या तारवा थोडेच जण म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरून बचाव जाले नवे सांगात ताचे पूत आनी ताचे सून आनी ते ताचे बायल देखून 8 तारवा ते तारू म्हळ्यार पवित्रानाचें प्रतिरूप नव्या सल्ल्यांत मात्र न्हय मोगाचें न्हू पवित्र स्नान आदल्या सल्ल्यान ती जावंक कशें सुन्नत पोरण्या सल्ल्यांत मात्र न्हय नव्या सल्ल्यान ती जेजू क्रिस्ता मुखांत जाल्ली गे तेच पवित्र स्नान पोरण्या सल्ल्यान ती जाल्ल्या मुखांत ती तांचें बी कशें आतां हांव बी आलें गे मुखारांच्या जनांगाचें बी खंय आसा 8 जाणां थंय आसा न्ही ती तारवांत आसात खंयचें तारून तें पळया पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप तें पवित्र स्नान आगाचें कळ्ळें म्हणटा तें तारू म्हळ्यार पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप उडोवमें प्रतिरूप हें पळय एक प्रतिरूप कशें प्रतिरूप हें पवित्र स्नान पवित्र प्रतिरूप हें पवित्र स्नान आंगाचें चिकोल धुवन काडिना बगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आतां आमकां बचाव करता कशें पुनर्जीवनपण आमी मेल्यार मात्र आमकां पुनर्जीवनपण तशें मात्र आमकां बचाव करता मोगाचें पवित्र स्नान म्हळ्यार मोराजे आनी पवित्र स्नान ती थंय मेली आनी जेजू क्रिस्ता मुखांतर ती हें जाली म्हणटा न्ही गे पळया पुनर्जीवना वरवीं आमकां बचाव केलें ओ जेजू तितलें मिस्कांत वय मागीर तें वाचलेलें बरेंच आसा ओ जेजू क्रिस्त सरकार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा धर्मदूत अधिकारी आनी शक्ती ताका खाल जावन आसात सगळीं ताका खाल जावन आसात देव सारी ताका खाल जायचे त्या फावता वेळार देखून आमकां सांगता न्ही अधिकार दिला आमकां काल जायचे कितें ताणें थंय अधिकार काण गेला देखून नातल्यार आमी खालें आमी खायना आमी धूळ आनी माती मोगाचें न्हू आज आमचो अंकार खालें मोगाचें न्हू समज पण दिवें आमकां देव पळय हांगा नोयेचें केला जाल्यार पूण मोयजेचें केल्यार पळया पवित्र स्नान घेतलो म्हणटा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10 म्हणटा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10 वर्स 1 5 सगळें भावांनो मोयजेचो सांगात धरण गेल्ल्या आमच्या पुर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनाये ती समेस्त कुपाचे सावळ्यांत आसली आनी दर्यांतल्यान शबितायेन उतरून गेली कशी ती गेली कुपाच्या सावळ्यान जेजू देव खूब जावन थंय वयर आसलो न्ही गे आनी तांणी तें हें तांबड्यो दर्यो 2 वाटेन तांच्या मोद्यांतल्यान ती शिंदोन उदक ताच्या मोद्यांतल्यान ती पशें जावन गेली गेली पळया जावन कुपांतल्यान मागीर ते मुखार कुपांत आनी दर्यांत तांणी समेस्त तांणी स्नान घेतलें पळय हांगा पळय स्नान घेतलें तांणी पळया नव्या सल्ल्यान कशें सुनात जालें की तशें पोरण्या सल्ल्यान ती स्नान जालां मोगाचें हें दोनी जायनासतना कोणी वचूंक शकना पयलें स्नान तें देवान तांचे मदें वचून तांकां ऑटोमॅटिकली दिलें आतां आमकां पळय स्नान कितें म्हण कळीत केलां तर आमी घेजय पयलें तें ताणें दिलां सुन्नत जाय जाल्यार ते घेजय ताळें सुन्नत आनी दोनी ओट्टू जाता आमची देखून एकत्मीक देखून स्नान घेतलें तांणी सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें पळय एकच म्हणटा हांगाय पळय एकच खाण सेवलें आनी समेस्त तांणी एकच आत्मीक उदक पियेलीं ब्रॅकेटीन दिलां आपल्या सांगात पयणार वयतल्या कडपांतलें उदक तीं पियेलीं तें कडप म्हळ्यार क्रिस्तान तांणी तें पवित्र स्नान घेतलें क्रिस्ताच्या नांवार क्रिस्ता थंय तांणी पवित्र स्नान घेतलें तरी पूण तांचे मदलीं 16 जाणां देवाचे देवाक मानवाली नांत कशें एसाव देवाक मानवालो ना म्हणटा ताणें कितलें व्हडलें बाग उगडायलें तशेंच हांगाय ती मानवाली नांत म्हणटा कित्याक देखून तांची मोडी अरण्यांत तशीं पडलीं देखून 40 वर्सां अरण्यांत घालून तांची मोडी थंय काडल्यार ताच्या तावन काडली तें पवित्र स्नान घेतलेलें बी ताचे भितर आसलें तांकां बसयल्ल्या गांवाक वचून पावल्या मोगाचें तशें जावन आसा तें हें 12 कुडी येतो येयली म्हळ्यार साहित्य गुंडाय आसा मोगाचें तो खाली पळयत वच मात्र कळूंक शकता साहित्य सांगता सांगल्यात तें सांगूंक कळना कित्याक तो देव मात्र समजूंक शकता देखून त्याच एक पोटांत येया एकच पवित्र स्नान घेया एकच घेजय दिजेन एकच पवित्र स्नानान घेया तो पवित्र स्नान एकच क्रिस्ताक वळखा एकच देव एकच पवित्र स्नान एकच क्रिस्त एकच सोमी त्या सोम्यांत आमी हे जाय मोगाचें त्या दळा मात्र देखून एक्ट्स आमी पळया एक्ट्स चॅप्टर 1 जेजू काल्या म्हणटा पळय ह्या मुखांतर जेजू काल्या म्हणटा पळय जेजू बरें उतर सांगता हांगा पळया जेजू काल्या म्हणटा पळय
Acts chapter 1 verse 4 and 5. धर्मदूताक बरयल्लें धर्मदूताचें पत्र धर्मदूताची कृत्य अध्याय 1 ओळ 4 आणि 5. एक पोटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सरून वचना बगार बापान बसयल्ल्या देण्याचें वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. हांगा पळय 3,000 पोण दिसता आमकां. एक बापान बसयल्लें आनी जेजू क्रिस्तान सांगलें आनी येवनसो आसा तो एकलो आसा पवित्र आत्मो. तेका 80,000 एक देवाचें तें हें आमकां हांगा दिसून येता. पूण आमी तें पळयतात मागीर कित्याक हें करना म्हळ्यार तो आमचे भितर आसा देखून ताका आमी महिमा दिना. ताच्या मुखांतर आमी महिमा दिता. आमी ताका महिमा दिता आमी आमकांच महिमा दिवंक आमी अपेक्षीत म्हणून जालें. ते मंदिरांत आसलो तो पळयतात एक याजका बरी एका हाचे बरी आमकां शिकोवणदार जावन एकलो हें जावन ताच्या मुखांतर आमी बापाक आनी जेजूक आमी महिमा जेजू मुखांतर बापाक महिमा दिता. हो तो वेळ येता ना तुमकां महिमेवंत करतलो म्हणटा तो महिमेवंत करतलो आमकां न्ही त्या पवित्र आत्म्याक आमचे भितर आसलो पवित्र आत्म्याक महिमेवंत करतलो आमकां महिमेवंत न्ही. ताच्या मुखांतर आमी ताच्या भितर आसा तर आमकांय महिमा जोडटली. तें देवाचें उतर देखून अशें काल म्हणटात जेजू मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सरून वचना बगार बापाचे बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें ज्या बसवण्या विशयंत त्या बसवण्या विशयंत म्हज्याच तोंडांत अशें तुमी आयकलां. कोणें म्हणलें तोंडांत आयकलां म्हण जेजूच म्हणटा. खालें म्हणटा जुवावन उदकाचें स्नान दिलें. कालें दिलें जुवावन उदकाचें स्नान दिलें. तें रॉंग म्हणून सांगलें की सांगू ना तें आसा. पूण तुमी आणखी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. पवित्र आत्म्याचें स्नान तें तुमचें जावंक ना. जेजू हेच्या आनी पयलें सांगता तसा 40 दीस जावन आयले ताणें सर्गाचे थोड्याच दिसांनी घेतल्यात. 50 दिसा उपरांत जेजू जिवन जावन तें घेतालें की थोड्याच दिसांनी म्हणटा आनी 10 दिसांनी देखून म्हणटा तें आसा न्ही की पेंड्यो समर्पीत करते एक हप्तो तें समर्पीत कर हें करना आसा पोरणे सल्ल्यान तें पुरा काकान एकठां मोगाच्यान 50 दीस जायचे म्हणटा न्ही तें पेंड्यो हें करना तें पुरा एक फळ येवचें आसा. तें फळाचें तें रीत मात दाखोवन दिता मोगाच्यान. तें एका रिका ती गुंड्याचें आसा तें पुराय हें नव्या सल्ल्याक सल्लें जाल्लें हें आमचें तें देखून तें हातून भारी बरें आसा तें. पुण्या समोर वेळ येताना देव कळीत करतना एकामेकां आमी वांटून घेवया मोगाच्यान. तुमकां कितेंय कळीत जालें तर वांटून घे हेरां तें कित्याक तें जावन आसा जिवीत आमी वांट बसचें न्ही. जें कितें घेतलां कालेंय करून दी संवसार रचलोलो सर्ग आनी संवसार रचलोलो एकल्या मनशाक रचलोलो देव आमच्या सांगात आसा. संवसार कितें करूंक शकता मोगाच्यान. नश्वर संवसार तो खोटो कुसून गेलो संवसार मोगाच्यान. आमी जिवीत सोडूंक जाय आनी हेरांक तें जिवीत दिवंक जाय की ते आमचे विरोध करता ताचे खातीर मागया म्हणटा देवचे तर मागया तांचे खातीर हर एकल्या खातीर मागया मोगाच्यान. देखून हें पळया देवान कित्याक इतले दीस तें हर एक कडेन पयलें उपयोग करचें तसलें हें जावन आसा. आमी पळयलें नोयेचें पयस ना जालें आनी हाचें नोये मुखांत हर एकल्याचें पयस ना जालें. नोये तें कितें ताचें बी ताचे भितर आसलें कशें आतां आमचें बी आमचे भितर आमचें तें हें आयलां की तेंचो पयस स्नान घेताच तांचें बी तांचे भितर आसलें. देखून हें पळया 2 किंग्स नामानाक कशें हें केलें म्हणून पळया हांगा आयकत आसतना कितलें बरे रितीन देव तें कळीत करता. पयलेंत कशें हें केलां घेवन देखून पयस स्नान तुमी घेवत कित्याक 2दा केलें न्ही देखून हें उक्त्यान बरयलां देवान हांगा कळचे खातीर हें बरयलें नामानाचे विशयन. पळया 2 किंग्स चॅप्टर 5 इल्लें वाचून या 1. आरामाच्या रायाच्या सेनाधिपती नामान ताचो धनी नामानाक ताचो धनी मानान आनी गौरवान लेखतलो. कोण आरामाचो राय ताका मानान लेखतलो कित्याक ताचे उद्देशी सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्लें. आनी कित्याक तो वळखा नासलो सर्वेस्पर पूण हांगा म्हणा पळय सर्वेस्परान लोकांक ताच्या मुखांत सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्लें म्हणटा. देखून तो एक वीर मनीस पूण तो कोडाच्या पिडे वरवीं कश्टांत येलो. पळया मोगाच्यान कोडाची पिडा जायते फावटी विसरून काडले पयलें आसना मागीर विसरून काडल्या पयलें कोडाच्या पिड्यान तशें हांगा मागीर ताका आमकाचें तें हाका सेवक एक तें केलें सेवक ती सांगता अशें जाता म्हणून मागीर तो तें जावन राया कडेन धाडटा इस्रायलाच्या तो एक लेटर बरोवन पूण तो राय वस्तूर पिंता
म्हाका कितें हांव हें गी प्रवादी गी ताका कितें तो प्रवादी सांगता ताका म्हजे थंयच्यान धाडून तें मुखार वचया आमी मागीर कितें सांगता गे म्हणून 9 आतां 9:5-9 फर्स्ट सेकंड किंग्स चॅप्टर 5:9 आतां नामान आपल्या घोड्या आनी रथसवे आयलो आनी एलिशाच्या घरादारा मुखार रावलो एलिशान ताका सांगून धाडलें पळय तो एलिशा भायर येना वस आनी जॉर्दानान 7 पावटी ना आनी तूं नितळ जातलो सांगता प्रवादी पूण जो गेला पूण नामानाक राग आयलो आनी तो थंयसो गेलो म्हणून तो म्हाका मेळूंक भायर सरतलो हांगा उबो रावन सर्वेस्पर आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो पिडा लागलेले सुवातेर आपले हात बोंडायतलो आनी अशें खोड बरें करतलो म्हणून हांवें चिंतलें आमची चिंता कालें ते फुडें थंय तसो चिंता शिकोनदार जावन पळयतात मस्ताचा मैदान तो येतलो हो येतलो राखून बसनाका वासा तो पळयतात मग कसो येतलो म्हण कळना देखून लायतलो चिंतलें दमास्काच्यो न्हंयो आबाना आनी फरबार पळया उतरां काही म्हणून रॉंग जालां तुमी वाचून घ्या मोगाचें न्हू हांव कांय तितलो जाणारी न्ही उतरांत पूण देव कालें कळ्ळें करता देखून इस्रायलाच्या सगळ्या उदका प्रास सोड बऱ्यो न्हय गाय पळय तो आरामांत आसल्यो तो बऱ्यो म्हणून सांगता तसा तांतू न्हांवन हांवें नितळ जावेत न्ही अशें रागान भरून तो भायर सरलो कांय तरी नेल्लो आसतलो देखून राग आयलो नितळ जावन आतां हांगा कशें नितळ जावचें म्हणून पूण ताचे सेवक ताचेशी आयलो आनी ताणें ताचे कडेन उलोवन म्हळें बापा प्रवाद्यान तुका हाचे प्रास चड कश्टान तें कांय करूंक सांगलें जाल्यार तूं तें करतो नासता रावतोय तूं तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलो म्हणून सांगलां देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय हें आयकून तो जॉर्दानान देवलो आनी देवाच्या मनशान सांगिल्ल्या प्रमाणे 7 पावटी न्हंयत बुडलो ताणेचें आंग एका ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जालें आनी तो नितळ जालो चिंता मोगाचें न्हू तितलो कोडान भरलेलो नासाळीस वर्साच्या आंगाच्या बरी न्ही ल्हान भुरग्याचें आंग पळय कितलें मोव आनी कितलें कात कितली त्या खातीर बरी जाला म्हणटा आसतना चिंतून पळया तर आमी पयस नान सोम्याच्या नांवान घेतल्यान कांय ना पूण घेनातल्यार कालें जावचें ना इतलें आयकून तुमी घेनात जाल्यार तें तुमचे वयर केस्त आमचे वयर ना सांगलां गेल्ल्यान कांय घेतल्यान कांय रावंक ना पूण घेनासतना रावल्यार प्रॉब्लम आसा गी ना आसा देखून घेया मागीर तो कितली हजापां तुमचें तें करता पळया ताच्या नांवान बरोसून घेया जेजूच्या नांवान घेया मोरा जेजू खातीर त्या उदकांत जिवान मरूं नाकात तो तुमकां उठयतलो पळय कांय समजना आतां पूण ताच्या बरोसून तुमी घेया तो तें कजापाक येतलो की तुमी दोंगरा वयल्या शहरा बरी त्या घरा बरी परजळटल्यात आनी तो उजवाड आनी मीठ कशें तें इल्लेशें घालता टेस्ट जाता की तसलो टेस्ट आमचें तें येतलो म्हज्या न्हू आज टेस्ट येयल्या आज उजवाड जावंक पावल्या हांव पावून आसा म्हणून बरोसो आमचें थंय आसा तस देखून घेतलें आंगा बरें जालें तो आपल्या परिवारा सगळे सवें देवाच्या मनशाशी परतून गेलो आनी ताच्या मुखार रावन ताणें म्हळें सगळे पृथ्वीचेर इस्रायला शिवाय हेर खंयचोय देव ना म्हणून हांव आतां जाणा दया करून तुज्या सेवकाची एक काणीक स्विकार कर पळय इतले कुशीन तो स्विकार कितल्यो कर्यांचेर रोवन हाडलें तो दिता आसतना प्रवादी काल्या म्हणटा पळया मोगाचें आमचें थंय कांय येना देखून आमी तेंच म्हणूंक जाय आस काल्या म्हणटा प्रवादी सगळे ना म्हणा एलिशान जाप दिली हांव सेवा करता त्या देवाच्या जिवाचो सोपत हांव कांयच स्विकार करचो ना नामानान ताका आग्रो केलो पूण ताणें ते इन्कार केले म्हणटा मोगाचें नाका म्हाका गरज ना तो देव म्हाका सोडून वचो कितले त्या नामानाक कश्ट आसले ते हें त्या नामानाक सुटका मेळ्ळी पूण प्रवाद्याकी ताचे उपरांत ताच्या सेवकांक कितले कश्ट आसले तांकां बरयल्यात तांकां तेकले कांय नासतालें ताचे सेवक जावन आसलो कांय नासतना तो मागीर लास्टाक तें जायतें आसलें पूण ताणें घेवंक ना मोगाचें न्हू ह्या संवसाराच्या त्या वस्तूंनी ह्या दादूचकायेन ह्या ग्रेस्तकायेन कांय जोडूंक शकना बिग झिरो कांय ना सगळींचेर आसा ते एक नासता कांय देखून पळया मोगाचें न्हू देखून घेतल्यान कांय वायट ना मोगाचें न्हू सोम्याच्या नांवान घेया त्या तो आमकां उक्तें करतलो ताचे पवित्रत्व आमचें देंवयतलो आनी जायतीं सतां कळीत करतलो कोणाचेर बार ना कोणाकय शिराप ना पूण सांगचें आमचें काम
जी कितें आसा तो दोगां तेकांनी पळोवन तेका हें केल्यार जोडल्यार पुरो त्या दोगांतून हजार रूप जाताले मोगाचें तें वचून पळयलें न्ही इतल्या लोकांक खंय ताण जम दिलो ना दारलो नासल्यार एक जण चड तो देव करता काम देखून मग आमकां काय 100 जाणांनी पळयचे 50 जाणांनी पळयचे 10 जाणांनी पळयचे कोणी पळय नासल्यार व्हडली देव काम करतलो ताणें कालें सांगलां म्हण एकल्यान आयकलें पयलें आयकलें सांगल्यार पुरो मोगाचें म्हाका व्यूसाची गरज ना लायक करची गरज ना पूण जाणां जावनी मागीर लायक करनात जावनी आयकूनी मागीर कॉमेंट नात देवाक तरी आयकल्या उपरांत समजलां म्हणल्यार देवाक महिमा दिवचे खातीर करीत गरज ना म्हाका ताचे महिमे खातीर करा देखून सांगचें मोगाचें न्हू खालें देवान दिलां तें जोडलां तें व्हरता रितीन उपयोग करा मोगाचें न्हू आस्त गरजेची गरज ना म्हळ्यार तशें ताची गरज ना तुमी लायक करची गरज ना पळोवची गरज ना तें हें करची गरज ना ताची महिमा तो परगट करतलो फावो त्या वेळार देखून हें पिटर 2 पिटर चॅप्टर 1 वर्स 10-11 कालें म्हणटा पळय अकरेचे एक आयकून काडया आणखी जायते आसा पूण देव फाव केल्यार कळया ना तर आणखी जायते सांगते आसा त्या विशयांत उलोवंक आसा ह्या विशयांत तूं उलोवन बसल्यार जायना कितें कळोवंक समजयलां तें समजोवंक खुशी येयल्या तें समजयलां देव मुखांतर देवाचे पळयतात म्हणजे तशें देखून भावा भयणीनो तुमची विंसवण आनी आपोवणें भद्र करून आणखी चड भद्र करूंक आणखी चड प्रयत्न करा अशें करशा जाल्यार तुमी केदींच पाडाव जावचे नात पळय तुमी केदींच पाडाव जावचे नात म्हणटा हाचे वरवीं आमच्या सोम्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या सस्नाक राज्यांत प्रवेश जावपाचे संपूर्ण हक्क तुमकां मेळटले हाच्या मुखांतर मात्र संपूर्ण हक्क मेळटले म्हळ्यार न्ही कोणें म्हळां पेद्रो जेजू सशीत दमदूत पयलो दमदूत म्हळ्यार न्ही थांबून येता देखून भावा भयणीनो तुमची विसवण तुमी आनी बसवणें भद्र बसवणी पळय हांगा बसयल्ल्या प्रमाणे विसवण आनी बसवणी अब्रामाक दिली बसवणी भद्र करून आणखी चड प्रयत्न करा अशें करशात जाल्यार तुमी केदींच पाडाव जावचे ना म्हळ्यार अशें म्हळें गेलें पयस ना घेवचें मुखांत मोगाचें न्हू तशें आसूंक पुरो पूण हांगा हांव सांगचें जाल्यार केदींच पाडाव जावचें ना म्हळ्यार जाल्यार तुमकां बसोनच ना बोर देव वाडटा हाचे वरवीं आमच्या सोम्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या सस्नाच्या राजांत प्रवेश जावपाचें संपूर्ण हक्क तुमकां मेळटलें त्या सोम्याच्या सोडवंदराच्या क्रिस्ताच्या सस्नाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक संपूर्ण हक्क मेळटले अशें करशात म्हणटा हें गुर्तना खंयच्या उतरां म्हणा पूण हांव हाका सरी करना देवाच्या महिमे खातीर तें सरी करून सांगून आसता पूण ताच्या मुखांत उलयता म्हणलें तें सत सोम्याच्या कृपेन सोम्या आमकां विंसून काडलां त्या विंसून काडल्यान आमी भद्र रावया तोच आमकां चलोवन व्हरून दी खरो नीज देवतो एकलोच देवतो ताका महिमा जावं दी एकच पवित्र नान एकच क्रिस्त आमचो मेस्ताचो बापूय तोच एकलो शिकोवणदार पवित्र आत्मो आमचो मेस्तांक तो चलोवन व्हरून दी तोच सस्ताच्या जिवितांत आमकां वांटेली करून दी हर एकल्यांची मनां उक्ती करून दी दपून आसली उक्ती करून दिवन दी ताका सो महिमा आतां आनी सस्ताच्या सस्ताक प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट नाव एंड फॉर एवर आमेन.